वाळपय सत्तरीचे कुमठळ गावांतलो हो बंधारो. हो बंधारो 10 हेक्टर वाठारांत लोकांच्या शेतांक उदक मेळचे म्हणून वेस्टर्न घाट स्किमी खाला बांदिल्लो. मात ह्या बंधाऱ्याचो शेतकारांक कांयच फायदो जायना. 2008-9 बंधाऱ्याचे बांदकाम केल्ले. बांदकामाक वट्ट 30 लाख खर्च आयिल्लो. सद्याक हो अर्दो बंधारो कोसळून पडला. बंधाऱ्याचे उदक शेतांनी पावचे म्हूण पायपां हाडिल्लीं, मात ती सद्याक अशींच पडल्यात. बंधारो बांदिल्ले दिसा सावन खंय केन्ना फुगलोच ना. ह्यो बंधारो बांधला पळय त्या बंधाऱ्याचो न्हू कसलो फायदो ना. तो बांदून तरी काय फायदो. ते बंधारो फुगले आमकां उदीक वयर सरतले आसले न्हू. तितकी आमची उत्पत्ती वयर सरतली आसली. हो ताका आतां 10-12 वर्सां जाता त्या बंधाऱ्याक. ना आयुष्यभर ते बंधारो फुगोंक ना. तेवटेन सगळो कोसळ्ळो न्हू तो. ती सायड सब बंद गेली. ही इतकी सायड आहा. WRDन हो बंधारो आता तरी सारको करून फुगवचो म्हूण शेतकार मागतात. आमची मागणी हा म्हणजे ह्यो जर बंधारो तुम्ही सरकारान बांधलेल्या जाल्यार आमकां ह्या माडांक उदीक येवन आमकां फायदो आसलो न्हू. तुम्ही सरकारान सोय केल्यार आमच्या गरीब जाटांक पाणी मेळटलें. जाल्यार आमच्या गरीब जाटांक आमकां काय मेळटलें. ह्यो शिमगो आमचो जालो काय ना त्या म्हयन्यात ह्यो बंधारो फुगोवंक जायो. त्या म्हयन्यात फुगयलो मागीर पाणी ताका उरता. मागीर तेंच्यांनी ती पायपां जरा माळ कोणी हेली आनी तुजे कडेन काय ना पयस केली. आनी तें पायपां बी ना आनी तो बंधारो बी ना. सरकार म्हणजे म्हाका तो बंधारो वयर जाय म्हणून. फायदो म्हणजे शेतांक पाणी येताना फुगयल्या नंतर थोडे दीस तरी पाणी पावताना. हो बंधारो नाका ते जाग्यार बांदलो. कोणाक दाखोवंक बांदला काय म्हूण शेतकारांक प्रस्न. शेताक लागून म्हणलं तरी मी सांगले नाका तो बंधारो थंय बांदूं नाका. थंय काम कांयच उपयोग जावचो ना. तेज्या वयर बांदल्यार मात्र फायदो आसलो. नांवाक बांदलो असो आहा. उपयोग कांयच ना. 7-8 वर्सां भितर बंधाऱ्याची दशा पळयल्यार बांदकामांत गुड्डूल आसावाचो दुबाव पुरो मोडला गेल्या वर्सा. तेंचें बांदकाम काय तरी फेल गेलां. म्हणजे तो ते काय तरी काम तेजी सारकी जावंक ना अशें दिसता म्हाका. म्हणून तो मोडलो. WRD म्हणटा वेस्टर्न घाट स्किमी खाला बांदिल्ल्या बंधाऱ्याची जबाबदारी खंय शेतकारांचेर. मात शेतकार मागता आसत जाल्यार खंय तो सारको करपाचो विचार जावं येता. And also it is a very steep, that is constructed on a very steep, and that is not a storage bandara. It is only diversion scheme. So unless people come forward, unless farmers come forward to take water, and if any proposal come from them, then we are ready to do the renovation, repair, or shift the bandara to some other better position after surveying, etc. High velocity, there is some damage, and so many logs are also coming, and they are hitting to the bandara. सत्तरीत वट्ट 150 बंधारे आसात. तातूंतले 20 ते 25 बंधारे हे पश्चिम घाट स्किमी खाला बांदल्यात. ते स्किमी खालाच बांदिल्लोच हो एक कुमठळचो 30 लाख मोडून बांदिल्लो बंधारो. मात ताचो शेतकारांक बांदीत सावन कांयच फायदो जाल्लो ना. 150 बंधाऱ्यांतलो हो एक. WRDचे असले आनीक कितले कोसळिल्ले बंधारे आसतले शेतकारांक खबर. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.